माय टू फॅमिली किशें तुमी जे आतां बाराडे फुरसा कोयले ओके चोय मगे व्हिडिओ ते बाराडे फुरसा बरें स्वता आतां न्हू आमी नायेलो ते ओके आनी थिंग मेळटा थिंग लादीन हासो भयणी तेंचे बारा येयला वयताय थिंग घरा Shannon, Shannon, सारको टीवी गेला डॅडी कालू हाडले ती कालू आतां बरी क्लीन केलें आनी सॉल्ट लायता डॅडी तेका आतां डॅडीगे रेसिपी हांव शिफ्ट कोता इट्स जिंजर गार्लिक पेस्ट थोडी थोडो हळदी पीठ घायला तुमगे क्वॉन्टिटीचो तुमी यूज करपाचो इट्स ग्रीन चिली पेस्ट थोडो पेपर पावडर यूज कोतलो तेका कॉर्नफ्लावर टीस्पून थोडो फिश मसाला घायले एक तांत यूज कोतलो आनी थोडो रवा ओके रवा लायन भाजी तो तांत बी लायल तेका ऑलरेडी हितून घायला तांते जाल्यो आमगेले कितें कालुआं हाय माय टू फॅमिली चोय हाय आतां आमी घरा सारकी गरमी जाता आतां रांदून बी जाला भेंड्या कोड केल्या आमकां जेवणां भेंड्या कोडी आनी थोडे आडमास आहा आनी कितें आहा तें आपाचें आतां मामीन तें चिकन दिलोलें केलोलें सो चिकन खाताय आनी कालची ती रेसिपी हांवें शूट केली ती आतां हांव शॅर कोत्ता डॅडीली रेसिपी कालवांची ओके हांवें केन्ना रवा फ्राय बी करूं ना सो ती डॅडीगे स्टायल ओके डॅडीन कितको केलें तें हांव शॅर कोत्ता तुमचे कडेन आनी तुमी कितको कोताय तें म्हाका सांगल्यार जालें ओके आनी ऑफेल्या डायस हांव चाव चाव रेसिपी घातलें चोयता बट म्हगे चॅनलाचेर आहा चाव चाव चोरिसां पुलाव ती रेसिपी आहाय म्हगेल्यो बट स्टील आनको कोत्ते तो हांव घातलें चोयता केदो तें प्रॉमीस कोना बट हांव घातलें रेसिपी आनी आयज ती कालवां रेसिपीचे सारकी सिंपल आनी शॉर्टकट सारकी डॅडीन केल्यार फ्राय रवा फ्राय आनी आहा चोय आतां जेवपाचें आमगेलें आनी भेंड्या कोड केली न्हू ती तोर घान हॉली मँगो कोण दिलो म्हाका सो तें तोर ते घान केल्या कोडी भेंड्यांची रेसिपी शूट केलो ना ओके आनी शॅनॉन आहा चोय शॅनॉन हाय मूड बाबा इनाचे रे हाय तेगे हेअर कट हॉलिडे स्टार्ट ना हेअर कट माल तेणे आतां भेंड्यां कोड केल्या 3 फिंगर करी ओके आनी बेश्टे तोर घायले तीन तो म्हाका लायक म्हण घायल्या आनी थोडे आडमास आतां इज आमगे लंच आनी हें वॉटरमेलन कट केल्लें तें हायलां मातशें तोंड बरें सोत न्हू की थापा तें कोण सो हेंचे वॉटरमेलन हाताय आतां आमी ओके आनी मागीर मेळटा बाय आतां जेयताय आनी मागीर मेळटा तुमकां इवनींग हो व्लॉग म्हगेलो मागीर येतलो चोयता अपलोडींग कोन्न मागीर घाता शामिरा थोडे पार्सल धाडपा जाय तें पॅकींग करपा जाय तें पॅकींग कोता आनी मागीर मेळटा मागीर भयण ती येतली इवनींग तेंगीत थिंगाचो तो भुरगो सो तेको दिवपा तें तो ऑन दितो भयणीगे गो सो जालें तें पॅकींग कोर म्हणटरी मागीर रेडी दिवपाचें आयज फर्स्ट फ्रायडे न्हू मिसा गेलो नाय पांय ओके आहा मुगेलो ओके म्हणजे तितून मातशें उबो रावल बी म्हणटरी हें जाता जोड जाता सो तेका लागून हांव गेलो ना आयज मिसा चुकोल मुगे फर्स्ट फ्रायडे आनी इवनींग आहा स्टील मिसा पावतो जाल्यार वयतलें सांगो जायना बरो जायत येयलो तो इकार आहा तो मरपा जाय न्हू सो मातशें टायम लागता ताका लागून ओके बाय
व्हिडिओ एंडिंग घेता हिंगासून व्हिडिओ एंड कोतून गेलो सारको सिंपल ब्लॉग लायक जात जाल्यार शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन आनी कमेंटाक सांगाय मुगे व्हिडिओ केस जाल्लो तो आनी किचो रेसिपी जायो सदां सांगता तुमी सांगले जालें म्हाका आनी बेल आयकॉन प्रेस मातशें कराय तुमकां मुगेलें नोटिफिकेशन येतलें आनी व्हिडिओज तुमकां मागीर मेळटले ओके प्लीज सो आनी कितें सांगतालें जालें सो दॅट्स इट मेळची मागीर नेक्स्ट व्लॉगान टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल बाय Thank